पाद्री गेलो, पाद्री बरी तो गेलो म्हूण आमचें बरें दिसलो ना. कित्याक तेका लागून आमी आमी सगळे एकठांय जाल्ले. आमी तेका सांगलेलें आमी तो नाक म्हूण हिंगा आनी तो येयलो आनी मागीर तेकाच पुतून हाड म्हूण आमी आयकिलां आतां. पूण आमी तो इगोर्जीन गेलो म्हूण आमगे सगळ्यांगे कुलिंकारांगे आमगे नाक तो नाका दिल्ल्या देखून नाका, दोड मुकल्या देखून नाक तो आमच्या. त्या खुंयच्यान नुवान माराय तो आमगे कोलवाकारां सुसेग पिड्ड्यार कोता. तेका लागून हांव झुजोता. हांव न्हू, आखो कोलवा लोक झुजोता हे पियाया लागून. हे पियायान सुसेग पिड्ड्यार केला आमगेलो. When people sentiments were hurt, लोक एकठांय जालो, लोकल आमदार एकठांय येयलो आनीक एकवटान मुखार वचोन तेका थिंगा सोन धाडलो. धाड देखून तो परतून येयल कित कोन्नू? The question goes to SP Santosh, the question goes to Siddharth Shirodkar. आतां तुमी आन्सर करपाचें, कित्याक लास्ट टायमी तुमी आमकां एश्योरन्स दिलोले की आमी तेका ट्रान्सफर माताय म्हूण. जाल्यार ट्रान्सफर तेका रिजर्वेशना माल म्हूण मागीर येयलें, ऑल होर्डिंग येयलें आनी ऑल होर्डिंगाचें बरोवन दिलें, "This PI Vikram is transferred to reserve." तेज्या पयलें तेजो ट्रान्सफर आहलोलो वालपय. वालपय पोटोड मेळना म्हूण हिंगदोलो. आतां पोटोड कलेक्ट करपा तेका परतून हिंगाळा. तो आमकां नाक हिंगा. तो सपोर्ट आमकां गोंयकारांक करपा सोडून वयल्यां कोत्ता आनी रेप केसीस हें तें तें कोत्ता. तसली गुंडागिरी आमकां नाका आनी गुंडागिरीचो सरकारूय आमकां नाका. हिंग मिटींग जाले उपरांत तो आमची इगोर्जेन गेलो. इगोर्जेन फादरान दार बंद करून तो रावलो. त्या केसली गरज आसलोली आमची इगोर्जेक वचपाची? सावंता हांव विचारता, तुमची कितें केलो जाल्यार तुमी ओग रावता आहलो आमकां? तुमी कित्याक लागून आमची इगोर्जेन गेले? कित कारणा लागून तुमी गेले? आनी तेका तुमी गेलो तो परतून कित्याक हाडलो? उलयलें ना, बट आयज उलयता. दूख जाल्या आयकोन. आयजू आयकला पिया विक्रम नायका सस्पेंड केलो म्हूण. जाल्यार तो पोत्तून तेका हिंग कोण हाडलो? For what reason he has come again over here? कितें रूल करपा, रूल करपा येयला वो चोर येयला, कितें खबर ना. कित करूं येयलो तो हिंगा? जाल्यार तेका हाडपाक कित कारण आमकां कोणो जाय? अरे, तुमी तेका सस्पेंड मू केलो, ओके, सस्पेंड केलो. एक एक म्हयन्याक कितें हांवें चोयलो एवॉर्ड. हांवें रोकडो फोन मारलो, अरे, एक हिंग सस्पेंड केला एवॉर्ड हुंयचे पोत दिवेन दिले तुमी तेका? No, there is no law and order. एक कितें चलता तें खबर ना. बट तूं कितेंय कराय, ते खूंय वोन माराय, बट तो पियाय आमगेले कोलवा नाका. भयणीन फिडोलान सांगिल्लें तेगे पॉयंट सगळे कित्यान काताय ते आनी आमकां तें सगळें आतां आमकां कळ्ळां. आनी तरी आसतना गेले ते पाटी हितूलें झुजाल हिंगा हेच सांत आंतोनी कोपला कडेन हे आमगे भयणी ते आंतोनी लागून तेंगे एटॅक केले ते दोणो आनी आमगे इगोर्जीन गेले ते दोणो. हे सगळे जाण जाण आमी स्ट्रायक काडले. हिंगसोन पुलीस स्टेशनाक गेली, हिंग केलें, सातातून कोपला कडेन पुलीस स्टेशनाक गेले. आखो दीस रात आमगे बोवाळ जालो, सगलो गोंय कोलेचो लोक उठलो. तेदो तुमी तेका उडयलो भायर, पुलीस स्टेशनांत काडलो, सस्पेंड केलो. आनी आतां तुमी सस्पेंड केलो आसतना आयज खबर कळ्ळी की ते आमगे कोलिंकारांक कळ्ळें. तरी आसतना थोडे लोकांक कळ्ळां, ओद लोक अजून कळना. पूण ते काळ आसतना हांकां पोतून कितें हाडलो तो आमकां कांय खबर ना. आनी आतां आमी एमएलए देखून आतां आमी आमच्या बाय फिडोलाक आमी फोन मारलो कोलिंकारांनी, बाय मातशें यो आमच्या आदराक, अशें जालां, अशें खबर आयकलां होरेंगा म्हूण. मात तेणें खबर काडटकूच तें आमकां कळ्ळें. आनी तरी आसतना आमगे पांच क्लेटोस तोय बाब असो येयला आनी तेकाय फोन मारलो आमगे हेणें फिडोलान, बाबा तो होरे तो येयला कितें का तें आमकां सारकें सांगाय म्हूण. चोवपाक गेल्यार तो होरे येयला. आतां तुम काळो मनशा पोत कितें हाडा कोलिंकारां मांगासान करपाकू?